कसं येतं त्याची जमीन ह्या कुळ मुणकार कायद्याअंतर्गत जायांचे मळे फुलोवपी लोकांची जमिनी फुलकारांच्या नावावर नोंद जावपाक जाय. कृषी मंत्री रवीन म्हटले खरें, पूण कुळ कायद्यात दुरुस्ती करतले जाल्यार ते आता बाबुशान करपाचे अशें म्हणत कृषी मंत्र्यान रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे गोलीत शूट मारली. खूप वर्षांचे आणि तेंगेले ते शेकडो वर्षांनी जाय लायतात आणि जी जाय पळय लायता तितून ते म्हणटा की आमी जाया भितर आमी आंब्याची झाड लायता मदीं मदीं माडी लायताले कोण तरी काडून व्हरतालो बी मशीन मशीन तेंचे म्हणणे पूण ते आमचे तेजेर कुळकायद्यान तेंची नांवां लागूना अशें तेंचें म्हणणें पूण तें तें मागपा येयल्या आतां कुळकायद्यान दुरुस्ती करतले जाल जाय ते रेवन्यू डिपार्टमेंट बाबुशा लागतले पूण तेंचे म्हणणें तें की तेंकां तें हें आसा पळय जावे बी रोयता पळय त्यो कुळकायदे येवच्यो आनी ते तेंकां कशें तेचे कायद्या अंडर तेंकां ती जमनी मेळच्यो हें तेजे आनी तेंची इतले वर्सांची ते हें आसा पळय तेका लागून ते मागणी येयल्ले आसा म्हणजे ती तेंची मागणी घेवन येयली. म्हाड्डोळेच्या जायो विकप्यांचो प्रश्न घेऊन आरजेपीचो मनोज परब कृषी मंत्र्याक वचून मेळ्ळो. देड वर चर्चा केल्या उपरांत रवीन मिडियाक सांगले आता हे बाबुशाचे काम, पण मनोजान सांगले रवीन आमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिला. तेंकां इतल्या वर्सांचो एक्सपिरियन्स आनी तेंच्यांनी आमकां जे भितरले कितें सोल्युशन आसा ते आमकां जशें कळयला सो आमी बाबुशाक जाता इतले बेगीन आमी तेज्या कडेन मिटींग घेवन ते डिस्कस करतले वयल्यान एसेंब्लीनूय कितें करपाक जाय आनी कितें मांडपाक जाय तें आमी तेंच्या कडेन डिस्कस केलां. तेंच्या सायडीनच्यान एज अ एग्रीकल्चर पॉलिसीनूय तेंच्यांनी आमकां सांगलां की हें कितें आसा तें एग्रीकल्चर पॉलिसीनूय इन्क्लूड करतले म्हणून ते देड वर जालें डिस्कशन आमी करता मागीर बाबुशा कडेन वचून कितें करपाक शकता मागीर आमी टेनन्सी एक्टान कितें दुरुस्ती करपाक शकता एग्रीकल्चर टेनन्सीन हें सगळें डिस्कशन जालें. सो आमकां मिनिस्टरा कडल्यान पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळ्ळो ह्या गजालीचेर आनी त्या गजाल जशें आमकां सध्या आमी हांगा डिस्कस करून जें कितें डिसायड केलां सोल्युशन काडलां तेचेर आमी फुडें वयतले. आरजीपीन हेर कांय विशय रवी नायका कडेन मांडले तेवूय आयकात. शेतांनी उदक वयता आनी तें लोकांक सध्या तुमी जाणा ते गाणीचें उदक सगळ्याक पावन लोकांक थंयसर ते शेत रोवपाक मेळना भाजी रोवपाक मेळना. सो मिनिस्टरान सांगला की रोखडोच तो रिपोर्ट मागयतलो म्हणून आनी थंयच्यान ते जेडीओक धाडून रिपोर्ट करून घेतलो म्हणून आनी बाकीचे मागीर आमचे खाणेपारच्या मुद्दे वयल्या विशयाचेर हांगा डिस्कशन जालें म्हणजे भरपूर विशयाचेर डिस्कशन जालें मागीर एग्रीकल्चर पॉलिसीचेरूय डिस्कशन जालें. आतां फर्स्ट टायम अशें आसा की मिनिस्टराच्या अंडर एग्रीकल्चर पॉलिसी जी आसा पळय ही सध्या लोकांच्या मदीं वचून डिस्कस जाता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी शिवानी सांगिलकार.